प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादान गाव्या स्तुतिकाची उल्हासान वागतो सर्वांसो मोगारम कापोसो वागतो अधिक मोगासो वंदिया सर्वेस पोरा काना वाड्या महिमाताची गाजव्या वैभवतासो प्रगट्या. प्रितीच्या भावा भयणींनो, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अधिक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिड्येंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जीवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. अध्याय 26 ओवी 1 ते 9. जोखेम जोसियाचो पूत जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवडकेचे सुरवातेक जेरेमियासाक सर्वेस्पराचे हे उतर पावले. सर्वेस्पर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भोजूंक येता त्या जुदांच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्यांत ती उतरां तुवें कळीत करूंक जाय. एक पूण उतर चुकयनाका. घडये ती आयकतली आनी जन एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितली. अशें घडोवन येयत जाल्यार तांच्या कर्तुत्वांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलेले ते नश्ट धाडचो ना. तूं तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्यात ते समृद्धी प्रमाणे तुमी चलना जाशात जाल्यार आनी तुमचेशी परतून परतून धाडता त्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांच्या उतरांक तुमी कान दिना जाशात जाल्यार शिलोक हांचे केला तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी प्रतिमेवेल्या सगळ्या राष्ट्रांक हे शार शिराप जातले. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियास ही उतरां उलयतना याज्ञिकांनी, प्रवाद्यांनी आनी सगळे परजेक ती आयकली. सगळे परजेक सर्वेस्परान सांगूंक लायलेले ते सांगून जातोच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो
आनी म्हणलें, तूं मरूंकूच जाय. हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यंत उरोन आसतना पाड जातलें. अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक भाकीत केलाय? आनी सगळे परजेण सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरमेयेसाक वेडो घालो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस धरतात, ते जाल्यात म्हज्या माथ्यावेल्या केंसां परस चड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावूंक. म्हजी बाबड्याची सकत पावना. तुमचें हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें? बाबानो, तुमकां परत दिवचें. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबडां सोंसता. तुजेच पासत लज भोगता देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणी मदें परको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केंडतात ताच्यो केंडण्यो म्हजेर पडटात. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सय. देवाचो शब्द सासनाक तगता. त्या शब्दाची बरी खबर तुमकां परगटल्या. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 13 ओळी 54 ते 58. जेजून आपल्या खाशा देसा गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण तो दितालो की लोक अजब जावन म्हणटाले, ही जानवाय आनी विजमिता करची पदवी हाका खंयची? हो थव्याचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगळ्यो आमचेच मदें रावतात न्हय? तर ताका हे सगळे खंयचे आयले? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशी विजमिता केली नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकलां कशे तरेन नाजरेताचो लोक, जेजूचो घरचो लोक, आगांवचो लोक ताका स्विकारूंक आनी ताचेर विस्वास दवरूंक फाटीं सरता. तेच भाशेन आयच्या पयल्या वाचपांत याज्ञीक, प्रवादी आनी इस्रायल पोरजा जर्मायस प्रवाद्याक तेच भाशेन ताणें दिल्लो संदेश स्विकारूंक फाटीं सरतात. कित्याक ताणें जेरुजल्या विशीं भाकीत केल्लेले ते तांकां मानवना. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना लोक संदेश तांच्या विरोधांत आयकून तो स्विकारिनात, न्हू फकत ते संदेश स्विकारिनात, पूण जो संदेश दिता
ताकाय ते स्विकारिनात. आनी देखून असली वागणूक संदेशकाराक एक आव्हान जावन आसा ताच्या मिसावांक. जेन्ना लोक विरोध करता आनी जायतो अविस्वास दाखयता, जायतो आडखळे अडचणी संदेशकाराच्या जिवितांत फावो करता, आनी देखून ताचे मिसाव असल्या अडखळींत तो देवार पातयेवन फुडें व्हरता. आनी देखूनच आयज आमी पळयता जर्मायस प्रवादी आनी जेजू आपणाक आडखळो आसलो देखून आपले मिसाव ते बंद करिनात, पूण देवाच्या मोहिमेक खालतेकायेन ते फुडें व्हरतात. तेच भाशेन मोगाळ बाबनू आमच्या जिवितांत जेन्ना आमच्या भावार्था आड जे कितें येता, आमी आमचो भावार्थ उणो न करता देवार आमचें जिवीत पातयेवन भावार्थाक चिकटून रावंक आमकां ह्या मिसांत बळ मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वयाशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची.
तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही समेज घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. मोगा संदेश घे